तुका मात तुझ्या बहिणीचे मातूय पडलेले ना, लग्नाच्या वयाचे जाला ते. कितें गे तुका कोणें सांगलें टेन्शन ना म्हणून? अरे लग्न करपाक रेडी जाला ते आता. ताका सैरगती पळोवंक नाका आता. तू हांगा सुशागात बसला. आगे त्याच खातीर कोकण वधूवर ऍपाचेर हांवें तसो ऑलरेडी प्रोफायल केला. म्हाका म्हज्या भयणीची काळजी आसतलीच न्हय. एप रे तो, एपाची भानगडी आमकां नाका. ते फ्रॉड जावपाचें टेन्शन आसता. आगे कोकण वधूवर ऍपाचेर जे प्रोफायल्स आसात पळय ताचेर गव्हर्नमेंट रेकॉग्नायज्ड आयडी सुद्दां आसा. सो फ्रॉड जावपाचे चान्सीसूच ना. आनी तो ऍप आसा पळय तो सगळे चलयें खातीर फ्री. सो तें टेन्शन केलें आमचें. आनी हो कोकण वधूवर ऍप जो आसा पळय तो आमच्या सारकिल्ल्यान कोकण कम्युनिटीचे जितले जाण आसा पळय तांच्या खातीर स्पेशली हो ऍप. हे टेन्शन तर गेले. आता तुझ्या मावशेच्याय चल्याचे पळोवया सोमतेच. सगळी जगा वयली टेन्शनां जी आसा पळय ती तुकाच. कितें? परत एकदा सांग पळोवया. आणि तुम्ही जर लग्न करपाक इच्छुक आसात जाल्यार टेन्शन घेऊ नाकात. ह्या कंपनीचे कोकण वधूवर ऍपा भशेनूय बाकीच्या समाजां खातीर ऍप आसा. ते वचून डावनलोड करा आणि ताचेर स्थळां तुम्ही पळोवंक शकतात.